माहिती प्रमाणे सिच्युएशन सद्याक नाल्लाक आसा आनी हो कॅन्डिडेट आमकां काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड युतीचो आमकां मेळ्ळो आसा हो गोवा फॉरवर्डाक दिल्लो आसा. गोवा फॉरवर्डाचो चिन्ह आसा नाल्ल म्हणून घाल्लें आहा. नाल्लाक सद्याक ह्या फावटी सगळे कडेन हांव भोंवला ते हाणें रिवणां जावं हांगा जावं केवणाक जावं कुरप्यां जावं हे वाठारांनी भोंवला पळय थंय बरो तरेन प्रतिसाद आसा आनी लोकांनी ठरयल्लें आसा ह्या फावटी खंय तरी पूर्णविराम दिवचो आनी हो कित्या खातीर जें चल्लां पळय तेज्या खातीर फूल स्टॉप थंय खंय तरी जावपा जाय, पूर्णविराम जावपा जाय हे उद्देशान लोक सगळे भायर सरल्या. म्हणल्यार चडशें सायलंट वोटींग जातलें कित्याक हे हितून कॉन्स्टिट्युएन्सीक ह्या हितून भंय चड आसा आनी ते भंये प्रमाणे लोकांनी कितें केलें चडशें ठरयलां आनी आमी भोंवले त्या प्रमाणे लोकां कडेन आमी जाणून घेतलां की खंय तरी बाबा ह्या फावटी पूर्णविराम दिवचो आनी तेज्या खातीर लोकांनी ठरोवन दवरलेलें आसा. आनी हें आतां दिलें जाल्यार फुडल्या 2027 जे इलेक्शन जातलें थंय तरी चेंजीस घडोवन येतली हें लोकां मदीं आयकूंक येता.